Healthy heart, healthy life. With 15 ml Morning Mantra, clears heart blockages, reduces bad cholesterol, maintains ideal weight. Morning Mantra, Rose Pio, Must Geo. केंद्रीय उदका आयोगाची टीम विर्डी इन्स्पेक्शनाक कर्नाटकाची महाराष्ट्राचे विर्डी धरणाक हरकत. बदामी घेवन हणजुणाय गोंयचे म्हादय सेलाक खबर ना. बाळी स्कुलांत चलयेक मारपाच्या प्रकरणात हेडमिस्ट्रेस क्लास टीचर अटकपूर्व जामिनाक. सोमारा निकाल. दोगांचेरूय सस्पेन्शनाची तलवार. जखमी चली सुदीर. 5 जाग्यावेल्या मिनाच्या डंपाची जाली पावणी. 8 बिडर वाटेकार. सुमार 7.56 मेट्रीक टन मीन 3 कंपन्यांनी पावणेर विकत घेतले 5 स्लॉट. सेंट झेवियराचे वादग्रस्त वक्तव्या वयल्यान वेलिंगकाराक अटक करची म्हूण मडगांव पुलीस स्टेशनार गर्दी. अलेक्स म्हणटा कारवाय जातली. दिवचले एकूय कागाळ ना. एसएसीन मांडवी जुवारींत रेवेच्या 12 झोनांक बावटो. दरेकल्याक मानवी पद्दत दरांत दर वर्सा 1000 क्युबीक मिटर रेंव काडूंक परमीट. 70% परमिटां पारंपाऱ्यांक. शुक्रारा भाजपाच्या कोर समितीची बसका जाली. भाजपाच्या मेंबरशिपाचो मुद्दो चर्चेंत. प्रदेशाध्यक्ष तानावडे उलयलो. 2 लाख मेंबर 15 तारखे मेरेन मेंबरशीप चलतली. बेकायदेशीर नुस्तें मारप्यांचेर खर कारवाई. कोस्टल पुलिसाचे दीस रात पेट्रोलिंग. मालपेच्यो बोटी जप्त करून एफआयआर. नुस्तेमार मंत्र्याची शिडकावणी. मराठी, बंगाली, आसामी, पाली आनी प्राकृत भाशांक अभिजात भाशेचो दर्जो दिवपाक केंद्राची मान्यताय. अभिजात भाशांचो दर्जो मेळटल्या भाशांचो आंकडो पावलो 11चेर. गोंय सरकारान मराठी भाशेक राज्यभाशेचो दर्जो दिवचो. घराघरांनी मराठी पावोवंक यत्न. मराठीक अभिजात भाशा दर्जा दिल्या उपरांत केंद्रीय कायदो मंत्री रमाकांत खलपाची मागणी. 55व्या इफी खातीर डेलिगेट रजिस्ट्रेशनाचे ऑनलायन पोर्टल उक्तें. 20 ते 28 नोव्हेंबर मजगतीं जातलो आंतरराष्ट्रीय चित्रपट महोत्सव. पुण्यात गुन्यांवांची संख्या वाडली. बोपदेव घाटात सेगीत तिसऱ्या दिसा दुसऱ्या अत्याचाराची घडणूक. भोंवडेक गेल्ले 21 वर्सां चलयेचेर तिगां अनोळख्यांनी केलो सामुहीक अत्याचार. मुंबईच्या 49 वर्साच्या IT प्रोफेसराक 1 कोटी 16 लाखाची टोपी सुरक्षीत कशें रावचें हे विशयी ऑनलायन एडीचेर केल्ले क्लिक. दिल्लीत इंदिरा गांधी आंतरराष्ट्रीय विमानतळाचेर 12 आयफोन 16 प्रो मॅक्स जप्त. दुबय सावन आयिल्ले 4 प्रवाशांचेर कस्टम खात्याची कारवाय. आरक्षणा खातीर आंदोलना मजगती महाराष्ट्राचो उपसभापती नरहरी झिंदवाळान मंत्रालयाच्या तिसऱ्या मजल्या वयल्यान मारली उडी. जाळ्याचेर उडी. उत्तर प्रदेशांतल्या मिर्जापूर ट्रॅक्टर ट्रॉलीचो अपघात. 10 जाण आक्ताक सोंपले. ट्रॅक्टरा वयल्यान 13 जाण लेबर घेवन वताले. उत्तर प्रदेशाच्या कानपुरांत एक 60 वर्साच्या जाणट्याक इस्रायलांत व्हरून टायम मशीन वापरून 25 वर्साचो करता म्हूण सांगून 35 कोटीची टोपी. एका जोडप्या आड कागाळ. बंदखणीतलो जातीभेद बंद करात. सुप्रीम कोर्टाचे आदेश. बंदखणीत कैद्यांक काम दितना जातीचो आधार नेमाक 3 म्हयन्यांत बदल करपाची ऑर्द. तिरुपती मंदिरात लाडू प्रसादाच्या वादात सीबीआय ऑफिसाची स्वतंत्र तपास एसआयटी. सर्वोच्च न्यायालयाची ऑर्द. सुब्रमण्यम स्वामीन सुप्रीम कोर्टात घाली याचिका. दुसऱ्या महायुद्धांत अमेरिकेन जपानाचेर उडयल्लो बॉम्ब 80 वर्सां उपरांत विमानतळार बिरेस्तारा दीस फुटलो. 80 परस चड विमानां रद्द. इस्रायलाचो बेरूत एअरपोर्ट लागसार हल्लो, 10 एअर स्ट्रायक. तेवटेन इराणाचो मुखेली खेमेनीचो सामुहीक संदेश, इस्रायल अमेरिकेक काबार करपाच्यो घोशणा.